सरकारान आरक्षणाच्या नांवान न्हू बायलांक अक्षरशः फटयले अशें आमकां दिसता. आरक्षण बायलांचें म्हणून 23 जे पास जाल्ले ते बील थंयच दवरला आनी आपल्या स्वार्थाक लागून परत 26 कितें तरी नाटक केलां तें तुमी पळयलेंच आसा. आतां पळयलें न्हू थोडीशी अशी न्हू कुचबूच सगळ्या कडेन चालू आसा. जी बायलां ह्या पार्टीक लागून जी काम करता ताका पांयां पोंदां घालपाचें काम हें करता. तेतून मेन हांव तुमकां सांगूंक गेला सिद्धी ते साखळेचे चेअरपर्सन आसलेले न्हू ते अचानक रिजायन जाले म्हणून अख्ख्या साखळेन कुचबूच चालू जालें अशें म्हणून आमकां आयकूंक येयलें. कुचबूच अशी चालू जाल्या अरे इतले बरें काम करपी ही बायल हिका अचानक देंवपाची कसली गरज पडली. तुमकां खबर आसा तुमी कालूच पयर पळयलें की पेपरार ते येयल्लें आसा की तिणी रिजायन दिलें म्हणून. कित्याक कसले गरजेक कितें काम करिनासलेले की परत तेज्या फाटल्यान आनी कोण आसलेले काय कितें असलें म्हणून जाता. तुमी बायलांक व्हडलें आमी आरक्षण दिता ही बायल आतां जर ते काम करिनासलेले जाल्यार तिका देंव गो म्हणून सांगूं जाता. आतां लोकांनी तिच्या फेसबुकार कितें कारण तूं देंवली कितें कारण तूं देंवली अशें म्हणून तिका न्ही सगळे लोकांनी प्रश्न केलो. हेतून आमकां दुबाव मारलो खंय तरी तिका देंवपाचो लागून कोणें प्रेशर हाडलो काय कितें. म्हणजे खंय तरी आपूण वयर सरतलो ही हळूच आपूण आसत वयर ही वयर सरोन आपल्या माथ्यार मिरी वाटीत म्हणून तिका दामून दवरपाचो प्रयत्न करता काय कितें. पण लोकांक जेत करतना कितें पॉलिटिक्साचें नाटक करतना कितें लोकांच्या बायलांक पोंदां घालप आनी आपूण वयर सरप. तूं राजा आनी हांव राणी अशेंच म्हणून हेंच्या दोगांचें चल्लेलें आसा. अशेंय बी म्हणून कुजबूज चल्ल्या. तुमी पळयल्या फेर जॉब स्कॅमा भितर सगळे नाटक करपी आमची साखळेकान सगळे नाटक करपी आमची साखळेकान. पण कोणाक हाडले 4 अप्सरा हाडल्यो तांकां अशें नाचयले आनी काबार केले. आपूण आनी किद्यान ना म्हणून दाखयले. असली हे चल्लेले आसा. आज पळया सिद्धी जी आसा इतलें काम बरें हांव ताका मातशें वळखता. म्हणजे ते ट्युशन बिशन दिताले पयलीं आनी ते कॉन्सुलर जाले आनी ते बरें काम करता म्हणून साखळेन तेणें अशी बरी कामां केल्लीं आसा हे साखळेकार म्हाज्या पेक्षा चड सांगूंक शकता. आनी म्हणुनूच ताका इतले बरे कॉमेंट्स येयले. थंय बायलांक चेपयली वयता. दुसरें आमचें कुंदा इतले पयलीं एका वेळार सामकें ढणढण कोण आसलेले तेन्ना साखळेकान बिस्कळेकान कोण नासलेली ती ढणढणीत ताका दवरला ना. शिल्पाकूय काबार करून उडयले. अश्यो कितल्यो तरी हेंच्यो बायलो आसा हांकां चेपयल्यो वता. स्वाती केरकार एक आदोगाद आनी बरी काम करपी तिकाय चेपयल्ले वयता. म्हणजे अश्यो जायत्यो बायलो आसा तांकां चेपयल्यो वयता. पण झेत मारतना कशें आरक्षणाच्या नांवान आपल्या बायलेक खंय तरी कितें मेळोंक जाय पद म्हणून नाटकां करी. अरे हिका प्रभारी केल्ली हांगासरली केरळाची थंय सगळे पेटी बिटी घेवन केरळा सगळे काँग्रेसीक जिखून दिवन ही येवन हांगा बसल्या. कितें थंय सीट हाडले हिका गेल्ली थंयसर का तेंच्या लोकांनी हिका धांवडोन घातली म्हणून खबर ना. तिका धांवडोन घातली जाल्यार खबर ना. कारण थंयसर केरळा सगळे काँग्रेसूच येयले. हिका कोणें खाल्लेच ना थंयसर आनी कितें जाली खंय प्रभारी जाल्ली. कितें फायदो आसा. आतां पळय तिका महिला मोर्चांतली काडल्या तरी सुद्दां खंय सगळ्या वाटेन ती दादागिरी करता काय. आनी कितें जालें ती आपूण दादागिरी सगळ्या कामांक तूं दादागिरी करता. आनी ज्या बायलांचो वापर वोटिंगेक घेता काम करपाक घेता आनी तूं आपूण राणी आनी तो राजा अशें जावंक सोदता. म्हणजे लोकांक बायलांक आरक्षणाच्या नांवान भूल घातलेली चेपयल्ले वयता आनी सगळ्या बाबतींत हें अशें जाता. जी बायल चड काम करता आनी बरी फामाद जाता जाल्यार तांकां कशें जमीन दोस्त करपाचें ह्या सरकारान बरेबर पुरे केल्या. आनी जर तेंच्यो बायलो सरपंचा जावं चेअरपर्सना त्या चेअरपर्सनाक हात लायनात येलो अजिबात हात लायना. पळयला तुमी अजिबात ते बायलेक सरपंचाक तूं देव म्हणिना. आनी कोण जर मदीं कुरकुर करता जाय तांकां कसो डांबून दवरपाचें कशें कितें करपाचें ते आमदारांक आनी ह्या मिनिस्टरांक सगळें दिसता बरें खबर आसा. पूण लोकांक तुमी जे झेत दाखयता बायलांक लागून आमी हें करता बायलांक लागून तें करता बायलांचें हें संरक्षण बायलांचें तें क्रायमान जाल्यार तुमी काबार करून दवरले आनी वयल्यान बायलांक कशें चेपोवपाचें तेंय बी तुमी करता. म्हणजे पार्टीच्या नांवान तुमी लोकांक शोशण करता. थोड्या बायलांचो अशें आसा आमी काम करता कित्याक करपाचें आमी फक्त हेका लागून आमी ना आमी पार्टीचें काम करता. पण आज पार्टीचें काम करता जाल्यार म्हाका त्या बायलांक सांगीन दिसता सरळ बरें तुमच्या फुडाराक की हें हांगासर अशें चल्लां. ते फुडारी आसा ते कशें आसा खबर आहा गोंयान खंय जमीन आहा पळय ती हेणें तांकां दिवपाची अशें तेंचें सगळें युनिट मॉल ते तशें तेंच्या अड्ड्यार मारून गेले.
लोधा बिचोली ते तेंच्या अड्ड्यार मारूंक वयता आनी खंय वाळपयचे ते तेंच्या अड्ड्यार म्हणटा ते लोक हांकां फक्त धमकी तुका थंय सिटार बसोंक जाय मरे आमकां गोंयची खंयची जमीन चडान चड आसा ती आमच्या नांवार कर अशें म्हणून हे लोक दादागिरी करून आनी परत आपले सीट आपुणूच मुख्य जावपाचो अशें म्हणून करून बायलांक जे दाबपाचे प्रयत्न करता म्हाका अशें दिसता की ह्या लोकांनी सावध जावपाची गरज आसा आज सिद्धीच्या लागूनच इतले म्हाका हांव शॉक पेपरार इतले बरें काम करपी बायल कशी येयली मागीर बेश्टो तेजो फेसबूक पळयल्यार लोकांनी ताका कसले कसले कॉमेंट्स घातले अरे तुमी कुंदा आज तुमकां सोडून कितें पयस पयस कित्याक रावता ताका तुमी कितें बरें केलें ते शिल्पाक तुमी कितें बरें केलें स्वातीक तुमी कितें बरें करता तुमकां जाय ती बायलां नाचो म्हणजे वांगडा भोंवपाक करपाक आनी आरती बिरती तुमकां ओवाळपाक पण तांकां खंय सिटार दवरता खंय बरें पद दिल्लें आसा तांकां नाका जाल्यांक जांकां कांय खबर ना असल्यांक दवरता कित्याक तुमच्या वयर कोण जावपाक जायना अशें तुमकां दिसता तुमच्या वयर हे राजा राणीच्या हेतून हे कितें म्हणटा बंटी आनी बबली आसा पळय साखळेची ही बंटी बबली आसा पळय हांकां आपल्या वयर कोण तरी येयल्लो नाका आनी म्हणूनच हे बायलांचें अशें शोशण जाता अशें आमकां दिसता की हे लोक अशें शोशण करून बायलांक हे त्रास करतात म्हणून जाल्यार कितें गरज आसलेली कितें वायट करता ते आनी अचानक ताका अशें देंवयता अशें तुमी सगळे बायलांक तुमी काडून काडून कुशीक उडयता आनी आरक्षणाच्या नांवान झेत मारता दुसऱ्या पार्टीच्या नांवान झेत मारता म्हणजे तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक काय म्हणून म्हाका विचारीन दिसता व्हडली कुजबूज चल्ल्या हेंच्या पार्टी भितर सुद्दां कुजबूज चल्ल्या पूण हेंचे भायर पडना कित्याक शिस्त पाळटात आनी धमकयल्ले वयता तुका हें करतलो आनी तुका तें करतलो तुजे चेड्याक कामा वयले भायर मारतलो नाजाल्यार तुज्या घोवाक कामा वयले मारता ही धमकी ह्या धमकीक लागून सगळ्यांनी आपल्या तोंडार चूप पडला पण हांव साखळेकारांक एक सांगूंक सोदता हेका जर तुमी परत कितें तरी हाडून जर एका खुर्चेर बसयलो न्हू हे जे लोक आज गोंयभर श्राप सोडटा पळय न्हू जे हांगा कारापूर म्हणनाका हे जे चिमला म्हणनाका आनी खंयचे लोक पळय श्राप सोडटा पळय न्हू मेगा प्रोजेक्टाक सांकवाळे बिकवाळे हे पळय भुतांनी भितरनी हाडला तो हे श्राप सोडटा पळय हे श्राप त्या लोकांकूय लागतले कित्याक तर ताका परत बसयलो म्हणून गोंय सांबाळपाचें काम हे साखळेकारांनूय करचें अशें म्हाका दिसता खंय तरी बायलांक फुडें काडून आपलें काम सादोवपाचो सारको उलयलो कित्याक बायलांक फुडें करप कित्याक आज बायलांचें न्हू कोणीय आयकता बायलांक लागून खुबशें कितें कितें बरें बरें आहा म्हणून बायलेक आमी सपोर्ट करता पण भितूंतल्यान खंय उजो लायता बायलेक कशें तिका पांयां पोंदची माती तिची हळू काडून तिका जमीनदोस्त करता हें कोणाक दिश्टी पडना हें कोणाकूच दिसना बायलेंच्या नांवान हे लोक आपले पोळी भाजून घेतात आनी अशा रितीन बायलांक शोशण करतात आतां आज कितले तरी बायलांक अशें फुडें काडपाचें ना आनी तेकाच लागून आतां तेंच्यांनी म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन सुद्दां पळयना आपल्या स्वार्थाक लागून तेंच्यांनी फाटीं दवरला ते कित्याक तुमी पयलीं आमकां काम करा आनी मागीर आमी तुमकां काम हें करतले म्हणजे म्हाका जर कोणें काम करूंक ना ताका कसो पाडपाचो तो पळयता लोकांनी काम करता म्हणपाचें आनी करपाचेंच न्हू हेकाच दाखोवपाची पयलीं हेची जागा हेंची आमदारांची सगळी जागा लोकांनी दाखोवपाक जाय तेन्नाच हांकां बुद्द येतली बायलांच्या नांवान कलंक हे लोक सगळे आमकां त्रास करून बायलांक आरक्षणाच्या नांवान हे लोक कलंक हे लोक खरें म्हणून जाल्यार बायलांक आरक्षण दिता आमी बायलांक लागून वावरता आमी बायलांचें हें करता अरे बायलांक हे लोक म्हणटा तूं कितले दीस जगतली गे तूं मरतली मगे कितें तरी घे आनी कुशीक चल ही उतरां हेंची लोकांच्या बायलांक आनी हांकां जाय ती कोण ती बसल्या ती कारापुरा बसल्या ती सुद्दां तुमची सपोर्टर हांव 4दा पावले हांकां एकदां येयना आनी तो एकटो कोण भोगता पळयना तेंय बी आहा दाखयता तुमकां एक दीस.